सो हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू. परत एक फावटी ब्लॉग घेऊन येला. तर लायक शेअर सबस्क्राईब करपाक तुम्ही विसरू नाकात. तर हांगासर तुम्ही पळोवपाक शकता सगळें मॅश पडलें आसा सामान. पळय तुम्ही पळोवपाक शकता. सो ऑलमोस्ट हांव कितें करता तें तुमकां दिसलें आसतलें. तर सो सद्याक आयज हॉलिडे आशिल्ली, सो कांय काम नाशिल्लें म्हणून हें काम करपाक घेतलें. सो आयज प्लॅन बीन कांय नाशिल्लो, तेका लागून हें घराचें निवळ करया म्हटलें. तर मेळया तुमकां आनी मातशें. गायज ऑलमोस्ट आमचें मॉप बी मारून सगळें क्लीन करून डन जाल्लें आसा. पळोवपाक शकता रूम सगळें चकाचक जाला. तर आतां सद्याक हांव न्हांवून घेता, कित्याक गरमी बीन खूब जाला. तर न्हांवून घेता आनी आत्ताच म्हाका एक फ्रेंडाचो फोन येयल्लो की सद्याक तेजो प्लॅन आसतलो खंय तरी भोंवपाक वचपाचो ना अशें कितें ना, आयज बेकार जालें सगळें. तर तेका लागून फोन केल्लो तेणें, खंय आसा. हांव सद्याक हांव घरा कडेन आसा. तर सद्याक हें काम चेडवांनी आनी बायलांनी करप अशें गरजेचें ना. बॉयज बीन करूं शकता. अशें ना की तेमच्यांनी करपाक जाय, कित्याक घरा कडेन ती आसता हें तें सगळें भायर आमी बॉयज भायर वचून काम करपाचें अशें करून कांयच ना. तर तेंच, कित्याक तुमकां बीन कळटलें की हें काम करपाक कितली टायम लागता, कितलो हार्डवर्क जाय तें सद्याक कळटलें तुमकां. तर अशेंच हेंच सांगपाचें आशिल्लें. तर मेळया आनी मातशें न्हांवून घेता, फ्रेश जाता. सो गायज, कोणी कोणी हें काम बॉयजांनी केलां जाल्यार तेमी कॉमेंट्स करून सांगचें बाबा आपल्यान केलां म्हणून. तर लजपाचें ना काम करपाक. खंयचेंच काम बारीक आनी मोटें कांय आसना. तर हें काम केलें जाल्यार तुमची बायल जावं भयण्यो सगळ्यो तुमकां एप्रिशिएट करतलीं सर. सो गायज, न्हांवून बी रेडी जाल्लो आसा आतां. सद्याक आतां प्लॅन कांयच जावना. सो मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान.